स्टेट हज कमिटी, सुन्नी जामा अरब जामा मस्जिदी तर्फेन आमचे सगळे जामा मस्जिदीचे एक्झिक्युटीव मेंबर्स मोहम्मद अली भाईजान, मुर्तुजा, जाफर आणि हे सगळे आमचे फाउंडर शकील हेंचे तर्फेन जे आसा, आमी ईदाची जी आसा, बकरी ईदाची जी आसा, गोंयकारांक जी आसा हुनहुनीत परबीं दिता. आनी स्पेशली thanks to आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, तशेंच जे आसा राज्यसभा मेंबर्स सदानंद शेट तलावडे, जे भाशेन ह्या फाटी जे आसा कुर्बानीचें अरेंजमेंट केलां तेमी आणि आमचे मुस्लीम बंधुवाक लागून सदांच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे आसा सदांच उबे रावता. आणि हें तेमी दाखोवन गेलां, सिद्ध केलां की सदांच जे आसा गोंयच्या राज्याचो मुखेलमंत्री, तशेंच जे आसा आमचे सायडीचे शेजारीचे जे आमच्या मडगांवचे जे आमदार आसा बाब दिगंबर बाब, हेय सदांच आमच्या वांगडा उबे आसता. आमी सगळे तांकां सगळ्यांक जे आसा ईदाची जे आसा हुनहुनीत परबीं दिता आनी मागता देवा कडेन की डॉक्टर जे प्रमोद सावंताक पण सगळ्यांक जे आसा देवान बरी भलायकी आनी बरी हेल्थ दिवची. आनी आमचे सगळे मुस्लीम बंधुवाचे तर्फेन जे आसा सगळ्यांक जे आसा ईदाची जे आसा गोंयकारांक हुनहुनीत परबीं. देव बरें करूं.